बांगलादेशींक बिराडाक दवरतल्यांनी टॅनंट व्हेरिफिकेशन मारले गुड्ड्याक, आता घर मालकांची चवकशी, आधार कार्डांनी घुसखोरी, रिपोर्ट घर मंत्रालयाक, मुख्यमंत्री उलयलो. गोंयांत स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर मोहिमेत केल्ल्या मानवी साखळेची प्रधानमंत्र्यान घेतली दखल. आकाशवाणीवेल्या मन की बात कार्यावळीत गोंयकारांचो तोखणायेन उल्लेख. टीसीपी कायदो दुरुस्तीत तेरेखोल गोल्फ कोर्साचो वास, थळाव्यांक दुबाव. 4 लाख स्क्वेअर मेत्रात गोल्फ कोर्साची तरतूद, अख्ख्या गांवाची आवाज काडपाची तयारी, तेरेखोल अलर्ट. आळशी, कामचुकार, घाळ, अकार्यक्षम सरकारी जावयांक सक्तीन सीआरएस दिवपाचे सर्क्युलराचेर कर्मचाऱ्यांचे काकू, प्रामाणिकांचो खंय बळी नाका, आदी वेवस्थीत चवकशी करात. नागपूर लॉजिस्टिक हब जातलो जाल्यार नागपूर गोंय एक्सप्रेस हायवे गरजेचो, महाराष्ट्र सरकाराचो प्लान. हायवे मंत्री गडकरी कडेन उलोवप चल्ला, फडणवीस नागपुरात उलयलो. सावड्डे मडगांव मेन रस्त्यार मदींच ट्रॅफिक सेफ्टी कोन, अपघाताचो भंय कोणे कित्याक दवरला कल्पना ना, थंय सायन बोर्डूय ना. सावड्ड्या गोंयचे मळार मल्टीपर्पज मेगा प्रकल्पावेल्यान 2 गटांचो ग्रामसभेत तणाव, पुलिसांक आटापना, प्रकरण वतले पंचायत संचालका कडेन कायदेशीर सल्लो घेतले. मुरगांवा पोर्ट टावनात वाडटी गुन्यांवकारी, वास्कोतले 10 वर्सां पोन्ने सीसीटीव्ही चलना, आमदार म्हणटा पुलीस पालिकेक बसोवन जाग्यार घालता, सीसीटीव्हीचे मेंटेनन्स कोणाचे. हायवे विस्ताराक भोमाचो बळी नाका, भोमाचो लोक एकठांय, सरकारान गांव साल्वार करचो, बायपासान उपाय काडचो, लोकांचो बसकेत उलोवप, पंचायत खंय लोकां बरोबर. आपाचो फुडारी पोस्टमॅनांचो विशय घेवन मेळ्ळे दक्षिण गोंयच्या खासदाराक, सार्दिना मुखार मांडलो इश्यू. देशात कोविडाच्यो नव्यो 5,000 वयर केशी, ऍक्टिव्ह केशी 43,994, गोंयांत नव्यो 41 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 313. पंडित दीनदयाळ उपाध्यायाविशीं पुस्तकाचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केले विमोचन. मूळ पुस्तक डॉक्टर नितीन खर्चेचे, भूषण भावेन केला अनुवाद. राजस्थानाचो मुखेलमंत्री अशोक गेहलोत काँग्रेस अध्यक्षाच्या वेंचणुकेक मुख्यमंत्री थारावंक सीएलपीची बसका, सचिन पायलट रेसीत, गांधीचो तेंको, गेहलोत कॅम्पाचो पायलटाक विरोध. आज सावन नवरात्रा सुरू, घटस्थापनेत सुरवात, दसऱ्या मेरेन 9 दीस नवदुर्गेच्या 9 रुपांचो उत्सव, गोंयच्या देवळांनी 9 दीस मखरोत्सव. जम्मू आणि काश्मीराचे कुपवाडा सुरक्षा दळाबरोबर जाल्ले चकमकीत 2 आतंकवाद्यांक मारले. चीनात पीएलएच्या लष्करी उठावाच्यो खबरो सोशल मिडियार व्हायरल. पीएलएच्या लष्करी वाहनांचो व्हिडिओ अध्यक्ष शी जिनपिंग नदर कैदेत म्हूण वार्ता, मात अधिकृत कांयच ना. हणजूण पुलिसेची वागातुरा जंगल हॉस्टेलाचेर नार्कोटिक रेड, हिमांशू गोयलाक उखल्लो, 15,000चो ड्रग्ज जप्त. एनडीए म्हूण कांयच उरिल्लें ना, सगळे आघाडी पक्ष बीजेपीक सोडून गेले. बीजेपी एकोडीत, आयएनएलडीचे सभेत पवार, लालू, नितीश एके माचयेर. भारत आनी ब्राझिलाक एकवटीत राष्ट्रसंघाचे सुरक्षा परिषदेचेर आजीवन वांगडीपद मेळचें म्हूण रशियाच्या तेंक्याचो पुनरुच्चार. 2024त विरोधी आघाडीचे खतखते. बिहारचो जेडीयूचो मुख्यमंत्री नितीश कुमार आणि आरजेडीचो मुखेली लालू प्रसाद यादव मेळ्ळे सोनिया गांधी.